आनी एक विशय म्हणटा तो इतली वर्सां तुमी एज एन MLA म्हणून आसा, ह्या असेंब्लीनूय आसा, हितून आसा, ह्या दिसांनी विशय तो जॉब स्कॅमाचो चलता. केन्ना तुमी आयकल्लें अशें? बिकॉज एक मंत्रीचें नांव येता, यू ऑल्सो नो हिम, सो हें जावंक शकता कितें एक्झॅक्टली, वाय इट इज? हांव आतां सक्सेसीव गव्हर्मेंट चयलें. I have seen Ravi Naik, Chief Minister. I have seen Pratap Singh Rane. I have seen Digamar Kamath. I have seen Luisin Falera. I have seen Francisco Sardin. I have seen हें सदां चाललेलें. I have seen Parsekar. I have seen Pramod Saab. हें सदांचें आहा. पयशे घेताय म्हूण सदांचें आहा. बारीक लोक सदां उलयता. हें न्हय न्ही. आतां हीत भितर what transpires is the thing. आनी इलेक्शन बोगले येयला. इलेक्शन बोगले येयल्या काय असो इश्यू येतले. इलेक्शन जालें काय लोक विसरतले. खंयचो इश्यू लॉजिकल एंड येता. तुका मास्टर मायंडाचें हांवें उलयल्लें. मास्टर मायंड म्हणटे खंय आहा काबार. ती आसागांव केस जालोली घराची. घर मोडलें आनी आख्खे ह्यू एंड क्राय. वेर इज द थिंग टू डू? नथींग. हांव सदां म्हणटा मोड खेळटा ताका विचारया मग काल मोड कितें येयल्लो तो सांगता 56. पयर कितें येयल्लो 72 म्हणटा. हेच पयर कितें येयलो तो विसरलो. बट इम्पॉर्टंट म्हणलें एसो जात तितून जावपा जायना. कित्याक एक सामान्य मनशाक हें मेळपा जाय, कितें न्याय मेळपा जाय. दीस शूड बी दिस थिंग शूड नॉट बी देर. एटलीस्ट money for jobs. If something is happening, the government should focus on it and should take action and see that this type of things are happening. Now म्हणतो तुगे हें जालां कितें सर्वीस कमिशन जालां. सो हू एम आय टू जज? कोण वास्ट केलें ताका वास्ट मेळटलें, बरें कोत्ता ताका वास्ट बरें मेळटलें. पूण सी these things, tomorrow something else will come. So anyway, police are there to investigate. Let them investigate. Let them take it to logical end. It is the duty of the police to take it to logical end.